Bambolim citizens demanded to remove rumblers installed on the National Highway near Goa Medical College. In Katni, the service road has spot become an accident prone as 2 to 3 accidents occurring daily. Local Sunil also brought to attention of authorities where an accident occurred on Friday on the spot due to speeding of vehicles. हांगा ह्या जाग्याचेर हे रॉम्बलर्स घातल्या पळय हे रॉम्बलर्स हांगा आसूं जायना कित्याक नॅशनल हायवे अशे थंयसरूच आसना सो सरकारान हेजेर भर घेवपाक जाय आनी हांगा ह्यो ज्यो गाडयो येता पळय थोड्यांक खबर आसा थोड्यांक खबर ना ते एक इतक्या स्पिडीन येता 120 क्रॉस आसता तेंची स्पीड जाल्यार हांगा हांव एक्सिडेंट घेवन जावन पडला हांगा दिसाक दोन कंपलसरी एक्सिडेंट आसात जाल्यार सरकारान हेजेर जाता तितले बेगीन कितें तरी निर्णय घेवचो हो हायवे रेडी जाला जाल्यार कंपलसरी हो सर्वीस रोडूय तेका लोकांक जे लोकल्स आसा पळय तेंकां कंपलसरी हो सर्वीस रोड कंटिन्यू करून दिवपाक जाय लोकल्स आसा जी एम सीन कोण येता पळय ते सर्वीस रोडान भायर सरोंक जाय ते हांगा ही वाट दवरूं उपकारना भायर सरपाक आनी हे भायर सरता हांगासर आनी त्यो गाडयो स्लो जाता आनी तेज्या फाटल्यान कोण फास्ट येता पळय तो हाडून ती गाडी तेजेर ठोकता आनी हे टॅक्सीकारांचे हे स्वताचेच जालेले आसा आनी हे गोवा मायल्स आसा पळय ते चड स्पिडीन गाडयो वयता सारक्यो कित्याक न्हू हांव नको ते एअरपोर्टा वयल्यान येता तेंकां नंबराक लागून परत वचपाचें आसता आनी अशें करून ते लोकांच्या जिवा कडेन खेळटा आनी सरकारान हेजेर जाता इतले फास्ट सारको निर्णय घेवपाचो की हे रॉम्बलर्स हांगा दवरपाचे काय काडपाचे पळय ते कित्याक न्हू पुलिशेन रिकॉर्डार वचून पळयत जाल्यार न्हू डेली दोन तरी हांगा एक्सिडेंट तेंकां कोणी ना कोणी फोन केलेले आसतले नाजाल्यार आख्खे हो रोड सुरू जालेल्याक हांव तेका सगळो आख्खो रिकॉर्ड काडून दिवंक शकता जे पुलिशे कडेन आसा पळय तो की आज पासून हांगा कितके एक्सिडेंट जाल्या जो सायन बोर्ड आसा तेजेर वचून पळय ट्रक वयर शिरकलो आयज पासून सायन बोर्ड तो परत जायना उबो सो हाका कोण जबाबदार पॉसिबल कश्यो भायर सरता पळय त्यो कोण येता कोण वयता ते कांय पळोवपाचें कांय ना डायरेक्ट भायर सरता हय ह्यो गाडयो आतां इतक्या फास्ट जर भायर सरत जाल्यार त्यो हायवेच्यो गाडयो कित्याक रावतल्यो आनी तेणी सो जाता तितके बेगीन सरकारा कडेन मागता हांव की हो ते रॉम्बलर काडपाचे हो रस्तो हांगासर बंद करपाचो आनी फुडलो सर्वीस रोड कंटिन्यू करपाचो ही आतां बस येता पळय ती इतके स्पिडीन ही बस आसा ती पळय आनी रॉम्बलर घातल्या पळय रॉम्बलर आसा पळय रे गाडयो एक सो ह्यो गाडयो वाट हांगा स्पीड लिमीट आसूंक जाय आसले 50 येतो व्हडलो अटल सेतू केला पळय तेजेर स्पीड लिमीट 50 दवरल्या तुमी जाल्यार ह्या रस्त्याचेर 120 कित्याक फॉर प्राइम रिपोर्टर तुकाराम मराठे पणजी.